सुरवातेक सगळीं उबी रावया, गायन घेवया A4 पेज 2. आपल्याय म्हूण आमकां भुरग्यांक दिवच्या, हे पवित्र नेसाचे बेटेक दोनया. वयरून पारून आमची गोरीब काळजां, आयज तुका दिता कोतकोती तारगां. वयरून पारून आमची गोरीब काळजां, आयज तुका दिता कोतकोती तारगां. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुकाय जेजू कृपा दिवं. आयचें आमचें 8वें नोवेन आनी हें नोवेन भेटयलां मातियेस आनी रोझालिता पेरेरा ह्या कुटुंबान आनी क्लॅरी आनी मॅरिको मेंडीस ह्या कुटुंबान. देवाचो आशिर्वाद ह्या कुटुंबाचेर सायबीण मांयचे मजतीन आमी मागता. आयज वाडदीस समरमतात तांचोय उगडास करून हांव मागता. जॉनी फेर्नांदीस आनी लिया लोबो, खरेंच भशेन देवाचो आशिर्वाद तांचेर आमी मागता. दुसरीं भाव भयणां आयज आपलो वाडदीस हो काजराचो दीस मनयतात. तांचे सगल्यांचे देवाचो आशिर्वाद मागता. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून कश्टवतल्या सगल्या भावां भयणी पासत आमी मागता. देवान तांकां सगल्यांक पेकोवणी दिवंक आनी अदीक करून दोतोर नर्सी जे वावर करतात तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद आमी मागून घेता. आमच्या जण एकल्याची मागणी ह्या मिसा बलिदानांतल्यान आमी बापाक उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. बाबा भयणीनो, आमकां सगल्यांक देव सयेक दिता आमचें जिवीत बदलूंक आनी जायत्यो सवलती दिता. केन्नाय आमकां आमचें करेक्शन कोत्ता तेन्ना स्विकारूंक, बऱ्या मनान तें आपणावंक आनी आमचें जिवीत बदलूंक आमी आयती आसूंक जाय. देव आमकां जायते पावटी तरेतरेच्या मनशां वरवीं कार्य कोत्ता. आमी तें मानून घेवंक आमकां काळीज दी म्हूण ह्या मिसान सगल्यांक देवाचो आदार मागुया. जायते पावटी आमी चुकल्यात. ही शिटकावणी जावं करेक्शन आमी मानून घेवंक ना. देवा मुखार आनी पेल्या सवे आमी गुन्यांवकारी म्हूण ओळखून देवाचे काकलुतीक आमी उलो मारुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. मोहिमा देवाक उंच सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सोर्गींच्या राया. सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार कोत्ता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता. सोम्या देवा, देवाचे शेलये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकलूत कोर.
तू बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे ऐकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तू पवित, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थूया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या देण्यान आमकां सोडवण मेळटा आनी आमी तुजी आपणायलोलीं भुरगीं जावंक पावता. तर आमचेर तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी दोयाळ दीस घाल. जेजूचेर आमी बाबाट दवरता देखून कोरी स्वतंत्रताय आनी सासणाच्या जिविताचें दायज आमकां फावो कर म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. एझेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पोर अशें सांगता, मनशाच्या पुता, हांवें तुका इस्रायलाच्या घोराण्याचो राखणदार नेमला. म्हज्या तोंडांतलें तूं उतर आयकोताय तितले पावटी म्हज्या नांवान तांकां शिटकाय. खोट्या मनशा, तुजेर आतां मरण पावलांच अशें हांव ताका सांगीन जाल्यार, आनी खोट्या मनशान आपली वाट सोडूंक तूं ताका शिटकायनाय जाल्यार, तो खोटो मनीस आपल्या खोटेपणांत मरतलो, पूण ताच्या रोगताचो हांव तुका जबाबदार करतलो. पूण आपली वाट सोडूंक आनी जिवीत बदलूंक तूं ताका शिटकायशी आनी तो आपली वाट सोडिना जायत जाल्यार, तो आपल्या खोटेपणांत मरतलो, पूण तूं तुजो जीव वाचयतलोय. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, आयज तुमची काळजां दारून करूं नाकात. पोतून म्हणुया, आयज तुमची काळजां दारून करूं नाकात. सर्वेस्परा मुखार येयात, ताका दिनवासुया. तो थीर खोडप आमचो तारोक, ताका वाखाणुया. जबाब, आयज तुमची काळजां दारून करूं नाकात. सोरपोट पड्या ताचे मुखार, आमचो एकलोच देव तो. आमी सगळीं ताची पोरसां, चोरवाक वेल्यो शेल्यो. जबाब, आयज तुमची काळजां दारून करूं नाकात. मेरीबाग आनी ओरोण्यांत मासाक केल्लें तशें तुमची काळजां फातरावरी दारून करूं नाकात. जबाब, आयज तुमची काळजां दारून करूं नाकात. बागयोन पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, एकामेकाच्या मोगाच्या रिणा भायर कोणाच्याच कसल्याय दुसऱ्या रिणांत रावूं नाकात. पेल्याचो मोग करता ताणें समूर्त पाळ्ळी. पोरदवार करूं न्हय, जिवेशी मारूं न्हय, चोरूं न्हय, खोटी आशा धरूं न्हय आनी हेर कसलेय आज्ञा आसा जाल्यार ह्या एकाच उतरान त्यो सगळ्यो आटापल्यात. तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो कर. मोग पेल्याक कांयच वांकडें करिना, म्हणटच समूर्त सगळीं मेळून मोग. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. उद्गाराक उबी रावया. गायन घेवया B8. आमी 6वो आनी 7वो श्लोक गायतले. Alleluia, Alleluia,
जेजू सोतानी रोस्तो तूं सोताच्या रस्त्यार आमकां घाल. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुजो भाव तुजेर कसली एक चूक करीत जाल्यार वच आनी तुजे आनी ताचेच भितर ती ताच्या तोंडार सांग. तुजें तो आयकत जाल्यार तुज्या बाबाक तुवें जोडून घेतलोय. तुका आयकना जायत जाल्यार दोगां व तेगां गोवायांच्या उतरार सगल्या रुजू जावंक जाय देखून तुजे बरोबर आनीक एकल्याकूय व दोगांक घेवन वच. पूण तांकांय आयकना जायत जाल्यार सोबेक कळय. आनी सोबेक आयकना जायत जाल्यार तो बावाटी वो दोन वसूलदार म्हूण समज. हांव तुमकां खरेंच सांगता, संवसारांत तुमी बांदशात तितलें देवूय स्वर्गार बांदून दवरतलो. आनी संवसारांत तुमी सोडशात तितलें देवूय स्वर्गार सोडून दितलो. आनीक एक हांव तुमकां सांगता, तुमचे भितरलीं दोगां जाणां संवसारांत कसलीच वच मागूंक एका मनाची जाती जाल्यार स्वर्गार आसता तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो. कित्याक दोगां व तेगां जाणां मदें म्हज्या नांवान एकठांय जाल्लीं आसतीत थंय तांचे मदें हांव आसा. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वखणी तुका क्रिस्ता. बावबडीनो, चडांतल्यान चड आगोड काम जावन आसा दुसऱ्यांच्यो चुकी करेक्ट करूंक, दुसऱ्यांक शिटकावणी दिवंक, व दुसऱ्यांक वायट करता तो मारोग सोडून दिवन बऱ्या मार्गार हाडूंक एक भोव आगोड काम. तुमी आवय बापायनी घरा लागीं तुमच्या भुरग्यांक घोडे कार्य करतना सोंपे वस जाता पयलीं. पूण जेन्ना ती मानून घेयना, आयकून घेयना, तेन्ना भोव आगोड जाता. आनी त्या वेळार खूब दूख जाता, कित्याक आपलींच भुरगीं आयकना देखून. भाव-भयणीनो, केन्नाय भुरग्यांक सोंपें करेक्शन करपाक ती आयकताच. केन्नाय कितें वांकडें केलें तेन्ना तांकां त्याच वेळार जरी तो सांगलें जाल्यार थोडीं भुरगीं आयकताच आनी केन्नाय परतून करिना. टिचरी जरी तो इस्कॉलान शिकतात आमची भुरगीं, टिचरीन जर कार्य केलें थोडीं भुरगीं रोखडींच आयकतात, थोडीं मोस्ती आसतात ती आयकनात केन्ना. आनी तसल्या भुरग्यांक सगळें डील करपाक सोंपें जायना, आगोड जाता. भाव भयणीनो, व्हडल्यांक कार्य करपाक चड डिफिकल्ट. आनी कोणाक घरांत व्हडलीं भुरगीं वाडलेलीं आसात त्या माय बापायन तांकां कार्य करपाक डिफिकल्ट. ओ भुरगीं वाडलेलीं आसा, माय बापाय सारके जियेना, वांकडे जिवी जियेता, भुरग्यांक आपल्या आवय बापायक कार्य करपाक चड डिफिकल्ट. ओ तुजो गोठ इश्ट आसा, सदांच तुज्या बरोबर भोंवता आनी कितेंय ताजें वांकडें दिश्टी पडटा आनी त्या वेळार ह्या तुज्या इश्टाक कार्य करपाक, शिटकावणी दिवपाक, सारकें सांगपाक तुका खूब आगोड जाता. थोड्या घरानूय घडटा, घोव बायल आसा बरी जियेता, पूण बायल जाणा घोव खूब वायट करता म्हणून ह्या घोवाक कार्य करपाक बायले कडेन जायना, डिफिकल्ट जाता. वो बायलेक घोवाक कार्य करपाक डिफिकल्ट जाता.
भाव भयणीनो, हें आमचें सैम जावन आसा आमच्या जिविताचें. आनी देखून आयज आमकां उगडास करता देवाचें उतर कशे भशेन आमी कार्य करूंक जाय आनी ताचो परिणाम कितें पळय तो. एजिकियल प्रवादी आमकां उगडास करता. एजिकियल 24 देव सांगता, जरी तर कोणूय एकलो वायट करता आनी तूं ताका शिटकावणी दिता आनी तो जिवीत बदलता जाल्यार तुवें तुकाय साल्वार केलो आनी तुज्या भावाकूय साल्वार केलो. पूण जरी तर तूं जाणा एक भाव जायतें वायट करता आनी तूं तें वायट पळयता सदांच, जायते फावटी तूं तें वायट पळयता आनी तूं ताका सांगना, कित्याक घोडेक तुजो इश्ट तो, तुजो लागशिल्लो तो, तुजो घरचो तो, तूं ताका कांय सांगना. एजिकियल प्रवाद्याक 24 म्हणटा, जरी तर तो मेलो जाल्यार तूं तो मेलो तो गुन्यांवकार जालो आनी ताच्या मनाक तूंय बी गुन्यांवकार जालो. भाव भयणीनो, हें जायते फावटी डिफिकल्ट. हांव कित्याक जबाबदारी कायनान आबेलाक म्हळ्यार हांव म्हज्या बाबाचो राखणदार. भाव भयणीनो, देखून आयज 24 म्हणटा, हांवें तुका राखणदार नेमला. आय हॅव नेम्ड यू एज अ वॉचमॅन. आनी भाव भयणीनो, दर एक बावतीन घेतलेलो भाव भयण जावन आसा एक वॉचमॅन कशें, एक गार्ड कसो. आमच्या सगल्या सभे सरभोंवती आमी जियेतना आमी जावंक जाय एक वॉचमॅन कशें. आतां करेक्शन करतना जायते तरेच्यो चुकी आसता. आमी सदांच म्हणटा, आमकां सिमिनारीन म्हणटाले फ्रेटर्नल करेक्शन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट among us seminarians, among the priest, a prefect need to have a fraternal correction towards the seminarian. भाव भयणीनो, एका प्रिफेक्ट जावं इन्चार्ज आसा, थंय सिमिनारिस्टाचो इन्चार्ज आसा, ताणें बरे भशेन ताका करेक्ट करूंक जाय. आनी आयज आमकां हें फ्रेटर्नल करेक्शन जेजू दाखयता कशें करूंक जाय तें. 1-2-3 पावंड हे स्टेप्स तो दाखयता. पयलो म्हणटा, तूं आनी तुजो भाव ओगी वच, कुशीन व्हर आनी ताका सांग. आनी जरी तो आयकना जाल्यार आनी एका दोगां जाणांक सांग. दोगांक जायना, सांगना जाल्यार तुज्या वाड्यान सांग, सरभोंवती आसा त्या लोकांक जायना जाल्यार तांचेशी मागीर सोबेक कोडय, म्हणजे फुडारी आसा तांकां कोडय. आनी तांचेशी जरी तो ते जायना जाल्यार मागीर तूं ताका सोड, देवाच्या हातान सोड. तूं जास्त जायनाका, तूं न्हीद करिनाका. बरे भशेन कार्य करूंक डिफिकल्ट. भाव भयणीनो, एक सोशल सीन आदारता जाल्यार तो एक स्कॅन्डल जाता. म्हाकाय जायते फावटी एक पाद्री कसो कार्य करपाक फिरगोसकारांक थोडे आगोडाय येता, डिफिकल्टी जाता. कित्याक सदां भोंवपी, सदां आमी उलोवपी, सदां मेळपी त्या मनशांक उदीक करून तांकां सांगूंक, बाबा हें तुजें चूक जाल्या, हें तूं करताय तें सारकें ना, हें सांगूंक आमकां थोडी आगोड, पूण सांगचें पडटा. आनी ह्या वेळार कितें घडटा, केन्ना एनिमिटी जाता, राग येता दुसऱ्यांक, मानून घेयना. आनी जायते फावटी हो एक कार्य केला तो सयेक घेवन तुजें नांव पिड्यार करूंक, तुका त्रासान घालूंक जायते वावुरतात. बावडे, पूण जेजू सांगताय, तुजो वावर तुवें करूंकूच जाय. म्हाका उगडास आसा एक ओस्तोरी ती 40-45 वर्सांची. सदां मिसाक येताली. मिसाक येताली सदां न्हय, म्हण आयताराची सदां येवपी ती. आनी मिसाक येताना कितें करताली, गॉस्पल चलतना चलोन येताले फुडें. आनी कितें ते हाय हिल्स घालून, सारके लिपस्टीक बा तांबडी घालून आनी शॉर्ट ड्रेस घालून जायते म्हण ठाक ठीक ठाक ठीक. आरे पयल्यार नाटक कहें दिसतालें ताका. आनी सगळे उगी रावताले कोण, पूण भितरल्यान सगळें आसतालें. मीस डिस्टर्ब, पाद्रीचोय डिस्टर्ब, सगळे मिसूय डिस्टर्ब. मागीर हांवें वचोन सांगलें, आगो बाय, तूं कोत्ताय तें सारकें न्हू.
हें कोत्ताय तें मोदें मिसा घेताय. एक पावटी कोणूय मिसा घेता चुकोन, 2 पावटी जायते पावटी 2-3 पावटी पळय उपरांत घरा कडेन गेलो सांगलें फादर आपणाक कोणानूच सांगूंक ना केन्नाच. हांव सदां केन्ना येतालीं हांव मिसा घेतालीं, म्हाका लेट जाता उठोंक, माय आसा घरा कोण ना आनी मायच आसा देखून हांव न्हेसता मायचें कोत्ता उठोन म्हणल्यार म्हाका लेट हांतुणार आसा माय ताजी. बाबडीनो आमी जोरी तर हांवें गेल्लो आनी ताका तापयलेलें लोकां वयचेर इन्सल्ट केल्लो तें आनी केन्नाच मिसा घेवचें नासलें. आनी ही चूक तेणें मानून घेतली. जायतीं जाणां चुकी मानून घेयना आनी जायते फावटी चुकी मानून घेना तेन्ना आगोड जाता. पूण तूं तुजेर करिनाका, तुजें काम कर आनी कुशीन राव. भाव भयणीनो हें जावन आसा आमचें काम. आयज सायबीण माय आमकां उगडास कोत्ता. सायबीण माय आयज खरें म्हणजें विशय कोश्टवतल्या न्हू तुमी म्हजे गोवाय. जायते तरेचे कोश्ट एक एकल्याक आसा आनी ह्या कोश्टांक लागून जायतें दूख भोगता जायतीं जाणां. आनी ह्या कोश्टांक लागून घोडेक तांचेर कोणान घातला गुन्यांव नासतना. भाव भयणीनो असल्या मनशाचे कोश्ट देवाक भेटोवंक आयज आमकां उलो. सायबीण माय आसा जायते तिणें कोश्ट ओगेपणान भोगले, ओगेपणान सोंसले. जेजूच्या खुर्सा मोळी लेगून ती गेली ओग्गी रावली. आमी पळयता कोणूच तिच्या बरोबर नासलो, ती आसली थंय आनी थंय बापा लागीं ती मागली आसलें आपल्या पुताक सालवार कर. हे कोश्ट आपल्या पुताचे निवार. तिणें तिका एक भाले कशें तोपले हे कोश्टांचे आनी तिणें ओगेपणान सोंसलें. आयज सायबीण मायची देख आमी घेवया. जाता ते भशेन आमचे जण एकल्याचे कोश्ट आपणावया आनी जे आमकां देवान आमकां सोयेक दिल्या क्रिस्तांव आमच्या बावतिजमा वरवीं आमचें जिवीत निटायेर हाडूंक पयलें थाऱ्यार घालूंक. जोरी तर आमी जेजू म्हणटा तूं जोरी तर कुड्डो जाल्यार तुवें दुसऱ्याक कुड्ड्याक तुवें वाट दाखोवंक जायना. जोरी तर तुज्या दोळ्यांत एक व्हडली पाटी आसा दुसऱ्याच्या दोळ्यांतली किसोट तुवें काडूंक जायना. पयलें तूंच सारको आसूंक जाय, तुजें जिवीत बरें आसूंक जाय. तेन्नाचूय दुसऱ्यांक तुवें कारेक करूंक जाता, दुसऱ्यांक तुवें समजावंक जाता, दुसऱ्यांक तुवें शिकोवन दिवंक जाता, दुसऱ्यांक तुवें बऱ्या मार्गार हाडूंक जाता. हें करूंक आमकां देवाचें बळ जाय. आयज आमकां देवाचें बळ मागुया, देवाच्या मोगान आमी बरोवया. आयज दुसऱ्या वाचपान बागेवन पावलो रोमकारान म्हणटा कोणाच्या रिणान तुमी राव नाकात, एकूच रीण तुमकां आसचें म्हणल्यार मोग जावन आसा. ह्या मोगान तुमी सगल्यांक वेंगोयात. होच मोग देवाचो आमी आपणावंक आनी ह्या मोगान दुसऱ्यांक आमी वेंगोवंक आमकां ह्या मिसांत बळ दी म्हूण मागुया. उबी रावया आनी आमचो बाबाट देवाचेर उच्चारून म्हणया. सत मानता देवाक सोरपोदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबे सामावलो, आंकवार मरेत हांव जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोरपोदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांव जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी ह्या वेळार देवा मुखार घालुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी हे पेस्त पिडे काळार पिडेवंतांक फावो तो इलाज मेळूंक, सवलत्यो फावो करूंक आनी तशेंच गरजे वता सवे मोगान वागूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेसूच्या नांवान बाप्पा, हे मागणें करता हांव तुका.
आमचे सरभोंवतणी जायतीं जाणां घडयेक वायट जिवीत जियेतात. तांकां शिडकोवपाचो हो वावर भियेन आसतना आनी लजेन आसतना करूंक बापाचो आदार मागुया. जेसूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. आमी सगल्यांनी आमच्या कोश्टा त्रासा वेळार आमचो भावार्थ शेळमळो करिनासतना देवाचेर तो ओदीक थीर करूंक बापाचो आदार मागुया. जेसूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. संवसारांत कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जायती कोश्ट आनी दुसरे पिडेंत आमची भावां भयणां हॉस्पिटलांत वा आपल्या घरांनी कोश्ट सोंसतात. तांणी आपले कोश्ट हांसत्या तोंडान सोंसूंक आपल्या कोश्टांतल्यान जेजूक गोवाय दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेसूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. सर्गींच्या बापा, ही थोडीशी मागणी भावार्थान तुज्या फुड्यांत आमी दवरल्यांत. ह्या मागण्या वरवीं आमकां सगल्यांक तुजे कृपेन भर, त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. दाना तयारी वेळार गायन घेवया C17 पेज 35. Conio pari colchio undianzata cifa poson. Mocia pava poi ni vangla Jesu pitol civit moce misal beton zata munshang. Cifa uno poson kore munshang sorong civit sorong. Koshin Bapa, Jesus Sofe, Womtau Tuka, Jivit Moche. मोच्या बाबांपणीनो, हे मोचे आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. देवा आमच्या बापा, तूं खरे भक्तीची आनी शांतीची जोर. तुजे मोहिमेक फावो तो मान आमी दिसो कर आनी ह्या पवित्र गुटान वांटो घेवन एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी. हें आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सोर कड्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो, जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मन्ना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवणपणान जिखल्या आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेवन सोर प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सोर्गींची. देखून आतां सगल्या देवदूतांनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 tolbaranzo, sorves por tu. Sorgani संसार बोला तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका सोय. उत्सर्गी
खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सस्नीक कोराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो गोड पोरगोटुया. तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवन पोना वरवीं तुवें आमकां सोडवली सोम्या. संवसाराच्या सोडमुंडारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. कोरोना व्हायरसाक लागून मरून गेल्ल्या सगल्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. मातायस आनी रोजालिटा परेरा, क्लॅरी आनी मॅरिको मेंडेस ह्या कुटुंबांचेर तुजो सुबाम आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता. आयच्या दिसा आपलो वाडदीस समोरमतात जॉनी फेर्नांडीस आनी लिया लोबो, तांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. अशें आंकवार मारिया देवाचे माई सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवन जुजे, भाग्यवन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून शिकवले मागणे सगळे आमी बाबार्थान म्हणून बापा लागीं मागुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं,
तुझी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो किरासास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी, सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओंत्रेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दीस घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. हसत्या तोंडान मोगान एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता, ती म्हजे सोटी आनी खास हाडिना जावंक, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशें कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आमकां सासणाच्या जिवितांत सांबाळ. क्रिस्प्रसादा वेल्यार गायन घेवया D22 पेज 59. आत्मीक कोमन्याचो आक्त. म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता.
सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोवमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत या म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिल्लो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्म नाका. आमेन. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थूया. सर्वेस्परा जिव्या देवा, तुज्या उतराच्या आनी संस्काराच्या जेवणान तुज्या बाबार्थ्यांक तूं पोसताय आनी जिवीत दिताय. तुज्या मोगाच्या पुताचें उमळीक मांस रगत घेवन ह्या भोव व्हडत्या देण्याचो आमी चड आनी चड फोड काडूं आनी सासणांक ताच्या जिविताची भागीदारां जावंक पावूं. उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नवी. आमेन. बसूया. भाव भयणीनो, मंगळारा दिसा परब सायबीण मांयच्या जल्माची हांव मागतां सगल्यांनी ह्या मिसांत वांटो घेवचो. सकाळींच 7 वरांचेर आमचें मीस आसतलें. हांव मागतां सगल्यांनी वांटो घेवचो ह्या परबेच्या मिसांत. मॅरेज फॉर्मेशन सेशन आमचे फिरगोजेन जातलीं ह्या म्हयन्याचे 18वेर आनी 19वेर. जी कोण काजार जाताच तांणी ऑनलायन हो कोर्स, मॅरेज कोर्स आसा तो बूक करचो. वेबसायट तुमकां दिलोली आसा. डोनेशन दिलां आमच्या कॅटेकिझम क्लासरुमांक. वेल विशर कोलकोंडे 20,000, वेल विशर सालीसवाडो 20,000, वेल विशर बोक्याची आराडी 5,000, वेल विशर बोक्याची आराडी आनीक 5,000, विक्टर लोबो बाटी 1,500, वेल विशर नायकावाडो 5,000, वेल विशर कारास्कोवाडो 10,000. काळजांतावन तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. चर्च मेंटेनन्सांक डोनेशन दिलां वेल विशर ब्रिटोवाडो 5,000, सिन्फोरोजा फेर्नांदीस ब्रिटोवाडो 2,700, वेल विशर नायकावाडो 1,300, वेल विशर बाटीवाडो 12,000. तुमकांय काळजांतावन हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या फेस्ताक आमकां डोनेशन दिलां एंटनी डिसुजा 1,000, जिनायडा डिसुजा 1,000, वेल विशर बोक्याची आराडी 500, गॉडफ्री आनी विक्टोरिया फेर्नांदीस 500, जूड आनी वियाना फेर्नांदीस, आपल्या मायच्या नांवान मरिना फेर्नांदीस आनी इंटेन्सिटी कार्ड हे आमकां रिले कोत्ताच. आमी लायव्ह कवरेज दाखयताच. ते कार्ड 20,000 पडल्या. तें ताणें आमकां तांचे पयशे दूड आमकां फावो दिल्यात. हांव काळजांत तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. भाव भयणीनो, आमची इग्रोज आमी सगळें बरें जालें जाल्यार फुडल्या सोनवारा दिसा येता त्या आमी उक्ती करतले. जायते आमकां करचें पडटा ताच्या आदीं हें सगळें पर्मिशन घेवपाक आमी सगळी तयारी केल्ली आसा. आमकां भिजपाची परवानगी मेळ्ळ्या उपरांत रोखडीच आमी 12 तारखेर सोनवारा दिसा आमी ती उक्ती करूंक सोदता इगोज पोत्तून. जायतीं जाण रावल्यांत.
जायते जाण म्हणटा दोनूय वाटेनी उलयताच, पूण जें कितें देवाचो ताळो आनी देवाची खुशी ती आमी करूंक सोदता. आनी ह्या खुशयेन तुमी सहकार दितले म्हण आमी समजता. आतां तुमचो सहकार जायते तरेनी आमकां जाय. कशें कोत्तले हांव, कोणाक मिसाक आपयतले हांव, ह्यो जायतो प्रश्न जावन आसा. कितलीं जाण येतलीं? आतां आमी आमचे इगोजे प्रमाणे 30 जाणांक आमी आपयतले. 25 जाण समुदायांतलीं आनी 25 वा 26 जाण 26 फ्रॉम द कम्युनिटी समुदाय, आनी 4 जाणां जी कोण म्हयन्याचे वर्साचे वो स्पेशल इंटेंशन 21st बर्थडे आसा वो 3 वर्सांचे मरणाचे मिसा आसा तांची गोडचीं एक 4 जाण येतलीं. तर हांव मागता हें बरे भशेन तुमी फॉलो करतले म्हूण. आमचे थोडे SOPs आसा आनी SOPs म्हणटात ते आमचे पयले एक SMS आसा. SMS आमचें जाणात तुमी. पयले सुवातेर आमी सगल्यांनी सॅनिटायज करूंक जाय आमचे हात, व्हेरी इम्पॉर्टंट. मास्क घालूंक जाय सगल्यांनी, आनी आमचे सोशल डिस्टन्सींग आसूंक जाय. हे 3 वस्तू एकदम गरजेच्यो. जरी तर हे ना जाल्यार मिसांत इगोजेन भितर सरूंक जावचें ना. देखून आमी ही बंदाबस्त केल्या. कोऑर्डिनेटींग टीम आसा. हांव समजता तुमी तांचे आयकतल्यात म्हूण. आतां पयले कोणाक आपयतले आमी? पयलेच वाडो आमी मार्कार केल्या, थोडे आमी घातला. आनी हे जाण आसा काणका A 12 तारखेर आमी सोनवाराचे सांजे आयताराचे मीस कोत्तले. मागीर 13 तारखेर 3 मिसां आसतलीं आयतारा दीस. काणका B बोक्याचे राडे. आनी दुसरे मागीर आमी सांगतले दुसऱ्या मिसांक कोणाक ते चड करून आमी पॅरीश कावन्सिलाक वरवीं तुमकां कळयतले. तर कोणीय येवंक सोदता मिसाक जाल्यार आतांच पॅरीश कावन्सिलाच्या वांगडा तुमच्या वॉट्सॅप ग्रुपाचेर तुमचीं नांवां दिवचीं. आतां वर्सां व्हेरी इम्पॉर्टंट. 65 years एंड एबव आहा ताणें येवंक जायना. 10 years एंड बिलो आसा ताणें येवंक जायना. 10 years बिलो म्हणजे 10 वर्सां आसा जाल्यार येवंक जाता. टील 65 येवंक जाता. हे मातशें आमी गव्हर्मेंट SOPs आमी फॉलो करता. कोमिन्यांव तुमी घेतल्यात तेन्ना फकत हाताचेर कोमिन्यांव तुमी घेतल्याच. आनी कोमिन्यांव आमचो निमाणें गायन जाल्या उपरांत आमी कोमिन्यांव वांट्टले. निमाणें गायन जाल्या उपरांत आमी कोमिन्यांव दिवन तुमकां घरा धाडटले. कित्याक एकदां मास्क काडूंक जायना, परतून घालूंक जायना. देखून कोमिन्यांव घेतल्या उपरांत आमी सारकीं भायर घरा कडेन वचपाक आमी वेतले. तर जे कोणाक थंडी आसा, कसलेय कॉफ जावं कंटेनमेंट झोनान आसा ताणें येवंक जायना. बाबडे एक मनान उगडास दवरात. कोणाकूच फोर्स करिना आमी. फाल्यां म्हणशात तुमी आमी इग्रोज केला सगल्यांनी येवंकूच जाय म्हणना. एक 5 जाण लेगून समुदायांतले येयल्यार पुरो. 25 जाण जावंक जाय म्हणून ना. तुमचे समुदायान घोडेक 60 जाण आसा, तितूंतली 5 जाण येवं पुरो. एकलो येवंक सोदता पुरो. आमची टीम आहा कोवीड टीम, ती येता सदां. ती येता तेन्ना तुमी जरी तर येवंक सोदता तुमी येयात. कोणाकूच फोर्स कर. फाल्यां म्हाका गुन्यांवकार करिनाका. फादरीन कॉमेर्स केली आमी सीक जाले, आमकां कोरोना जाले. हे गुन्यांव आमचेर आमी घेना. आमी जाता तितले देवाचेर पातयेवन आमी हें कोत्ता. कित्याक मेनी पीपल वॉन्ट ऑल्सो. जायत्यो वस्तू उदीक करून काजारा वेळार, फ्युनरला वेळार जावं बॅप्टिजम हे दुसरे आमी साक्रामेंट कोत्तले. फ्युनरल लेगून आमी इगोजेन कोत्तले. आमी फकत 25 जाणांक घेवन कोत्तले. तर हें सगलें तुमच्या आनी आमच्याय बरेपणा पासत तें. बाबडीनो हे थोड्यो वस्तू तुमी मनान दवरच्यो. मास्क घालून आख्खे उगोज इगोजेन रावंक जाय. भायर आमचे कॉर्डिनेटर वॉलंटियर्स आसतले, थंय तांचे तुमी आयकुचे. 15 मिनट आदीं मिसाक येवचीं. वखदार येवन लूट केल्यार आमी इगोज मागीर दार फुडलें बंद कोत्तले. कित्याक न्हू सगल्याचें लायफ रिस्कार घालूंक जाता आमी.
तुमी तर निमाणे येयले वखदार येयले मागीर रागार जायनाका. हे रागार जावपाचें कांय ना, कित्याक 5 म्हयने जाल्यार कोणाक मीस नाच. आमी हें सुरू कोत्ता थोडे तुमच्याच बऱ्याक देखून ज्या दिसा तुमी येवंक सोदता ते वेळार येयात 15 मिनट आदी. हे मीस ते आयताराचेच मीस कळ्ळे. फाल्यां झगडो नाका आमकां आयताराचेच मीस जाय म्हण. ऑब्लिगेशन ना आतां आयताराचें, काडलेलें आसा. देखून आयताराचेच मीस कशें आमी हे आख्खे आमची फिरगोस कंप्लीट करपाक 14 दीस सुमार आमकां लागतले. मागीर सगळें बरें जालें जाल्यार आमी दिसाक 2 मिसां कोत्तले वीकडेज. आयताराची आनीक मिसां करूंक आमकां आमी वावुरतले. तर तुमचो जरी तर बरे भशेन सोयेग आसा जाल्यार तुमी आसा जाल्यार आमी तुमकां बरे भशेन आनिकूय सोयेग दितले. कलेक्शन आमचे इगोजेचे मेंटेनन्साक लागून तुमी भितर सोदतनाच बॉक्स दवरलेले आसा. थंय तुमी घालचे आनीक फाटीं मागीर आनीक बॉल्सान पासून भितर पॉकेटान हात घालूंक नाका. एकदां तुमी भितर सोदतनाच घालात आनी मागीर मिसान तुमी वांटो बरे भशेन घेवचो. आनीक जायत्यो वस्तू आसा सगल्यो म्हाका हांगासर सांगूंक जायना. तर हांव सोजमतां तुमी येयल्या उपरांत आमी तुमकां थोड्यो वस्तू कळयतल्यो. पॅरीश कावन्सिलाक चड करून आमी सगळें परमिशन मेळ्ळें जाल्यार फेस्ता दिसा सकाळीं 7 वरांचेर आमी मिसाक आपयतले पॅरीश कावन्सिलाक. घोडेक सगल्यांक जावचें ना पूण थोड्यांक तरी पॅरीश कावन्सिलाच्या वांगड्यांक घेवन हे सुरवात आमचे ओपनिंग ऑफ द चर्च रिओपनिंग ऑफ द चर्च आमी पॅरीश कावन्सिलाक घेवन करतले. सगल्यांनी बरे भशेन वांटो घेवचो. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सगल्यांक तुमकां बरो दीस आवडेता. तुकाय आवडेता. मारयेक आमचे मोगाला वैक पापसाहेब फ्रांसिस्काचे मागणे. ओ माये खुणा सोडवणेची आनी बोरवाशाची कोशी तूं आमच्या रस्त्यार सदांच चकचकताय. जे परी तुजो बाबाट गोड दवरून कुर्सा मोडी जेजूच्या कोश्टांनी तुवें वांटो घेतलोय पिडेस्तांचे भलायकेचे माये तेच परी आमी आमकांच तुज्या हातान घालता. मोगाल माये आमकां कित्याची गरज ती तूं जाणय आनी तूं आमकां दितलीच म्हूण आमकां खात्री आसा. गालिल्याच्या काना गांवांत जाल्ले परी हे तपासणेचो वेळ सोंपतोच आमी नव्यान संतोशान आनी खुशालकायेन तुजेशी परत येवंक आमकां आदार दी. देवीक मोगाचे माये बापाचे कुशीक राजी जावंक आनी जेजूनाक सांगलां तशें करूंक ताणें आपणाचेर आमचे दूख आनी कोश घेतले. तेच परी कुर्सा उद्देशी पुनर्जिवणपणाक आमी पावूं. आमेन. तुजे राखणे खाल आमी आसरो सोदता देवाचे भाग्यवंत माये. आमच्या मागण्यांक परो घालिनाकाय पूण मोहिमेवंत आनी भाग्यवंत माये सगल्या वायटा विघ्नांतली आमकां निवार. शेवटाक गायन घेवया. T56 पेज 227. तुझ्या गोपान माये आमकां बळगून दवर. तुझ्या गोपान माये
सगलो विस्वास दवरून एका ताळ्यान मागीर उलो मारतात प्रार्थना तुझ्या कोपान मागीर आमकां बळगून दवर तुझ्या कोपान मागीर आमकां बळगून दवर. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. तेर्साक सुरवात दिवंक आमी गायन करुया T23 पेज नंबर 214. म्हणटा देवाक सोड पदवेदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं कोरबे सांबाळलो आंकवार मरेंतल्यान सलमलो पोंस पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले ताका कुसार चडलो तो मेलो आनी ताका निखिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला तुवें तां जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्ताचो एकठार पातकाचें भोगसणें कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज सामका येवंक तुजी कोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नुमान मरिये कुरपेन बोलले सर्वेस पोचे तांसा उसरें भितो तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरिये कुरपेन बोलले सर्वेस पोचे तांसा उसरें भितो तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरिये कुरपेन बोलले सर्वेस पोचे तांसा उसरें भितो तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. नियाडुया 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर सोम जेजू क्रिस्त आपलेच पदवेन तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिवं नाका
पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मरे कृपेन बोलले सर्व स्पोचेताय साव भितर तू सदो आनी सदो तुझो पूजेसो. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बोलले सर्व स्पोचेताय साव भितर तू सदो आनी सदो तुझो पूजेसो. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बोलले सर्व स्पोचेताय साव भितर तू सदो आनी सदो तुझो पूजेसो. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बोलले सर्व स्पोचेताय साव भितर तू सदो आनी सदो तुझो पूजेसो. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बोलले सर्व स्पोचेताय साव भितर तू सदो आनी सदो तुझो पूजेसो. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बोलले सर्व स्पोचेताय साव भितर तू सदो आनी सदो तुझो पूजेसो. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बोलले सर्व स्पोचेताय साव भितर तू सदो आनी सदो तुझो पूजेसो. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बोलले सर्व स्पोचेताय साव भितर तू सदो आनी सदो तुझो पूजेसो. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बोलले सर्व स्पोचेताय साव भितर तू सदो आनी सदो तुझो पूजेसो. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बोलले सर्व स्पोचेताय साव भितर तू सदो आनी सदो तुझो पूजेसो. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदा सदा काल आमेन. आमो जेजू बोगो समका आनी वरम काम करण्याच्या उज्यांतले व स्वर्गा सगळ्यात म्या उदीक करून चोड गरज आसलेले. दुसरो मिस्तेर सोम जेजू ख्रिस्त जिवन जातो 40 दिसांनी पोरसडीत जावन स्वर्गात चडलो. आमच्या बापा सगळीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता जशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्व स्पोचताय सा ओस्तोऱ्या भितर तू सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्व स्पोचताय सा ओस्तोऱ्या भितर तू सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्व स्पोचताय सा ओस्तोऱ्या भितर तू सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्व स्पोचताय सा ओस्तोऱ्या भितर तू सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
नमान मरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोचतायसा उस्तरा भितर तुझो देव आणि सदैव तुझो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान मरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोचतायसा उस्तरा भितर तुझो देव आणि सदैव तुझो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान मरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोचतायसा उस्तरा भितर तुझो देव आणि सदैव तुझो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान मरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोचतायसा उस्तरा भितर तुझो देव आणि सदैव तुझो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान मरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोचतायसा उस्तरा भितर तुझो देव आणि सदैव तुझो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान मरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोचतायसा उस्तरा भितर तुझो देव आणि सदैव तुझो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां काल आमेन ओ म्हजे जेजू बगो सामका आनी वरम कायम कोणाच्या उज्यांतले वो सर्गात सगळ्या आत्म्या उदी करून चोर ग्रसलेल्या तिसरो मिस्तेर सोम जेजू क्रिस्तान स्वर्गार भेटोस पाठयलो पवित्र आत्म्यांक सेनाकले म्हणलेले सुवातेर जुयांक वार मारिया आनी आपोस आसले आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नुमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचे ताई सावसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आमच्या पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचे ताई सावसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आमच्या पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचे ताई सावसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आमच्या पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचे ताई सावसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आमच्या पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचे ताई सावसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आमच्या पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचे ताई सावसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आमच्या पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचे ताई सावसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आमच्या पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचे ताई सावसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आमच्या पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचे ताई सावसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आमच्या पाप्या खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचताय सावसरे भितो तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेसो. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या हाती विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदा काळ आमेन. ओ म्हजे जेसू बोगो समकानी वरम कायमपणाच्या उजंतले व सरकार सगळ्या आत्म्यावती करून चोड असलेल्या चौथो मिस्तेर सोम जेजूच्या मना उपरांत सबार वसन्याक वार मरे कुडी आत्म्या सोय स्वर्गार वेली. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां जशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालनीन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोच जेताय आसा. ओस्तऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोच जेताय आसा. ओस्तऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोच जेताय आसा. ओस्तऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोच जेताय आसा. ओस्तऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोच जेताय आसा. ओस्तऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोच जेताय आसा. ओस्तऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोच जेताय आसा. ओस्तऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोच जेताय आसा. ओस्तऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोच जेताय आसा. ओस्तऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोच जेताय आसा. ओस्तऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां काल आमेन. हो म्हज्या जेजू बोगोस आमकां आनी वरम कायमपणाच्या उज्यांतले व स्वर्गांत सगळ्या आत्म्या उदी करून चड गरज आसलेल्या. पांचवो गुट. पवित्रित्वेन आंकवार मरेच्या मस्तकार मुकुट घालोनी केली तिका स्वर्गार आनी संवसाराची राणी. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपटो कितें आसा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस पोचेताय साउसरें भितो तू सदोव आनी सदोव तुजो पूत येसो. भगवंती मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस पोचेताय सा ओसरें भितो तू सदोव आनी सदोव तुजो पूत येसो. भगवंती मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस पोचेताय सा ओसरें भितो तू सदोव आनी सदोव तुजो पूत येसो. भगवंती मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस पोचेताय सा ओसरें भितो तू सदोव आनी सदोव तुजो पूत येसो. भगवंती मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस पोचेताय सा ओसरें भितो तू सदोव आनी सदोव तुजो पूत येसो. भगवंती मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस पोचेताय सा ओसरें भितो तू सदोव आनी सदोव तुजो पूत येसो. भगवंती मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस पोचेताय सा ओसरें भितो तू सदोव आनी सदोव तुजो पूत येसो. भगवंती मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस पोचेताय सा ओसरें भितो तू सदोव आनी सदोव तुजो पूत येसो. भगवंती मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस पोचेताय सा ओसरें भितो तू सदोव आनी सदोव तुजो पूत येसो. भगवंती मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस पोचेताय सा ओसरें भितो तू सदोव आनी सदोव तुजो पूत येसो. भगवंती मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. म्हणजे जेजू भोगो समका आनी वरम कायम कोणाच्या उच्चांतले व स्वर्गाक सगळ्यात मेवती करून चोर असलेल्यांक. नमान राणी काकुतीचे माये तूंच की आमचे जिवीत अमृत आनी बरवंसो आमी पदेशी वेची बाळकां तुका ओलो मारता. दुखाच्या खुणान सुस्का सोडून करून मागीर तुका प्रार्थना. आमचे दयाशालीची काकुतीची नदर घाल. तूं कोण वेळेर बोमकालांक वार मरे या पद्याचा प्रांचो पूचे आमकां दाखय. भोव भाग्यवंत माई आमचे पसंद माग जेजू क्रिस्तान बसयला ते आमकां फावो जावच्या. पाप साहेबाच्या इंतेसां पसत आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवंक. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायजा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस पोचेताय सा ओसरें भितो तू सदोव आनी सदोव तुजो पूत येसो. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. गायन करुया. T46 सगळीं सांगाता मेळया पान 223 223.